तुजो मोग म्हाका दाखोय देवा, तुजेर मोजो बोरवासो आसा. दुनिया म्हज्या देवा, तुवें म्हाका सोडयलोय. म्हज्या दुस्मानांक तुवें म्हजेर खोशी जावंक दिलें नाय. दुनिया म्हज्या देवा, उलो मारता तुका, म्हजीं पातकां बोगोस सोडवून म्हाका पावय. तुजो मोग म्हाका दाखोय देवा, तुजेर म्हजो बोरवासो आसा. आयज आमी मागणें करुया. पयले सुवातेर मान दिवया वागेवन सान जुझेक. तेच परी मागुया एलेक्स मेनेझस हाच्या ओतम्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास. तेच परी ह्या भाव भयणीच्या ओतम्या पासत मागुया मिलाग्रेस आनी कॉसेसांव रॉड्रिग्स, सायमन मेनेझस. तेच परी आयज जावन आसा काजराची एनिवर्सरी गॅस्पर आनी पॅमेला रॉड्रिग्स हांचे पासत मागुया. तेच परी बेबी कियारा फेर्नांडीस हिच्या बरे भलायकी खातीर मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावतेपणी माट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुखदोन तेऱ्यांक बगसणे दिवच्याक तुका पापान धाडला. किरिये लेइसोन, किरिये लेइसोन. तूं पात्यांक आपोगायलाय, तूं पात्यांक आपोगायलाय. क्रिस्ते लेइसोन, क्रिस्ते लेइसोन. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये लेइसोन, किरिये लेइसोन. सोदपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, सर्व वस्तूंच्या रोचणारा आनी दोनिया, मनशान काम करूचे म्हूण तुवें निर्मिलें. आपल्या हातांच्या वावरान पवित्र कुटुंब पोसलोल्या भाग्यवन जुसेची आमचे खातीर विनवणी दोयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फॉर्मायताय तें काम करूंक सोपोत दी आनी तूं बासायताय तें इनाम सोडूंक पावय. या आमी मागतांव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उडेची. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भाग्यवन पावलोन कोलोस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, ह्या सगळ्या वस्तूं परस तुमचे मोदें मोग आसूं, कित्याक तो संपूर्णायेची घाण. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलो. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडोवंक
तुमकां आपयल्यान सदांच दिनवाशी जायात. तुमी कितें म्हणटात आनी करतात तितलेंय सोमया जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक कारगां दियात. तुमी करतात तितलेंय सगळ्या काळजान करात. ते मनशांक न्हय पूण सोमयाक केल्ले परी. आपले परचेक दवरला तें दायज तुमची मजुरी कशी सोमी तुमकां दितलो म्हूण उगडास दवरात. खरेंच म्हळ्यार तुमी चाकरी करतात ती क्रिस्तां दोनयाची. देवाचें उतर हें. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर सर्वेस्परा. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर सर्वेस्परा. पर्वत रचून येवचे आदीं प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं सासणांत सासणांक पर्यांत तूं देव. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर सर्वेस्परा. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली साणबाय. परतून ह्या सर्वेस्परा केन्ना पर्यंत रागा बरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे तुका चुचुरे दिसूं. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर सर्वेस्परा. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर सर्वेस्परा. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाकाडुया. आमची सोडवण करता तो देव. आमचो भार आपुणूच उबारता. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापरपणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू आपल्या खाशा देस गांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकोवन दितालो की लोक अजापसान म्हणटालो ही सांडवाय आनी विस्मितां करची पदवी हाका खंयची? हो थेवयाचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब जुआंव शिमोन जुदास तांचे भाव न्हय? आनी ताचे भयणी सगळ्यो आमचेच मदें रावतात न्हय? तो ताका हें सगळें खंयचें आयलें? आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पटालें. पूण जेजून तांकां म्हळें एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खासा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळना. आनी ताचे अविस्वासीक लागून जेजून थंय चडशीं विस्मितां केलीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता कशे परी आमी वावर करूंक जाय. तो म्हणटा आमकां तुमी करतात तितलें सगळ्या काळजान करात. म्हणजे अद्दे खरें करिनाकात. काळीजांनी मन लावन वावर करात. दुसरें सांगता आमकां मनशांक न्हय पूण सोमयाक केल्ले परी. वावर करतात तो मनशांक दाखोवन करिनाकात. सोमया जेजू क्रिस्ताक केल्ले परी तो वावर करात. आनी तो आमकां म्हणटा दायज सोमी तुमकां दितलो
इनाम सोमी आमकां दितलो त्या पासत आमी सोमया पासत हो वावर करूंक जाय जाणो जावन की ह्या वावराचो फळ आमकां सोमी दितलो म्हणून चाकरी करतात ते आमी सोमयाची चाकरी केल्ले परी आमी चाकरी करूंक जाय ही जावन आसा शिकोवन भाग्यवन पावलोची आयचे परबे दिसा भाग्यवन सुसे वावराडी हाचे परबे दिसा आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता खाशा गांवान गेलो पळय तेन्ना थेवयाचो पूत म्हणून लोक म्हणटालो मान दिनासलो कित्याक तो थेवयाचो पूत आनी हें सगळें ताका खंयचें मेवलें थेवयाचो पूत थेवय म्हणजे कोण भाग्यवन सुसे त्या पासत कामा प्रमाणे आमी मनशांक मान दिवंक फावना मनशांक म्हणजे मनशांक मनीस म्हणून ताका मान दिवंक जाय जेजूक आमी पळयता ताचेर अविस्वास दाखयता कित्याक आदींच फुडें तांणी चिंतलां थेवयाचो पूत कांय करूंक जावचें ना त्या पासत अविस्वास दाखयता आमी हर एक मनशाक मान दिवया हर एक मनशाक आमी ताच्या कामा पासत न्हय पूण तो मनीस म्हणून ताका मान आनी मोग दाखोवया हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाग सोरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पराक तूं अप्रिमीत काकुतीची सोड भाग्यवन सुसेची परब समोर म्हूण आमच्या कश्टा वावराचो फळ हो गोवा उडोवन दाखा सोरो आमी तुका भेटयता जेजूच्या ह्या बलिदानाक बराबर सगळें आमच्या वावरांचें जिवीत आमच्या भाव भयणी पासत ओंपलोलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र कालसान आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत वेदारा आनी सासणाच्या देवा सत्काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवन सुसेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखाणटा तुजे किर्ती करता ह्या नितीवन मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वासी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्याक तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय म्हूण सांबाळच्या तुवें ताका विंचलोय
जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorbes por tu, sorgani संसार borla, tucia वैभवान, un sorgi tuka zoi zoi, sorbes poracenavi, yetata kasoi zoi, un sorgi tuka zoi. Baba खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इलेली पवित्र कोड म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पडणी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good porgotuya, tuja kursa ani punor जीवनपणा वरवीं, तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवोन नारा आमची सोडवोन कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेच पडा आखे पृथ्वीचेर विस्तार आयलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवान धर्मदुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पोतबेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरगोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोडवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखातांतली वाटाय कित्याक रास मोठी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान सोमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या बाबार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे पद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोंच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताचे कुडीत आनी रोगताचे मिसोळ नेवरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोमया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीत भलायकी आनी ओखोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या खालसान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय म्हज्या ओत्म्या ताची स्तुती कोर सर्वेस्परा कितलो बरो तूं दोबाच्यान मोहिमेन नेसलोलो उस्वाडाच्या वर्णान गुटलायलोलो तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय सोडपोतबेदारा आनी काकुटकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरिनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्परा सोरबुंशाच्या पोसणारा
ह्या स्वादीक सोर्गीच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे घोटायेन भाग्यवंत सुसेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमचे बराबर सोमेस वावडारी आतकामचें म्हत्व ओळखून आमच्या भाव भयणीचे सेवेच खातीर वावरूं अशें आमचो भाव फळादीक केल्या उपरांत भाग्यवंत सुसे बराबर तुजे वेंगेन सासणीक सुखाची शांती आमी सोडून पावूं. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोत पिदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सायबा सांसुसे तूं आमचो आदार, जातोर तूं आमचो निमाणो सुस्कार. वायटा विघ्नान तूं आमची निभार. आतायानी मोर्नाच्या वेळार वायटा विघ्नान तूं आमची निभार. आतायानी मोर्नाच्या वेळार सायबा सांसुसे वावराण्यांचो इश्ट देवा लागीं घाल. तुजी बोड मोसोत तुज्या त्या गोपान आमकां दवर. आतायानी मोर्नाचो वखद तुज्या त्या गोपान आमकां दवर. आतानी मोर्नाचो वखद. मगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां भाग्यवंत सुसे बावरड्यांची खुशाल बरी परब आवडयता. देवान आमकां बरी साथ आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.